एका सेवकान जावन हे जाकांनी सांगचे सुरूचे उतर सर्वेस पो तुमचे सवे आसो कोण तुमचे सवे आसो केन्नाय मोतीन तुमी घेतलां गी तें उतार कोणे मुझे सवे आसा जय कोणी आसो या ना आसो भाऊ बहिणीने सोम्या तू मुझे सांगता राव जेजून हरे पण म्हणा बाप मुझे सवे आसा आनी हांव बापा सवे आसा ह्या संवसारांत हर एका कश्टा विरोध विघ्ना विरोध अनुवारा विरोध दुस्माना विरोध सैताना विरोध ताज्या सर कुतांत्र्या विरोध ताज्या कुयुक्ता विरोध तो जैत जोडूंक शकलो कित्याक बाप ताजे सवे आसलो देखून देखून जेजू जिवीत म्हणल्यार ह्या संवसारांत जेजू तुजे सवे ना जाल्यार कितें जाता आत्तां वाचलें तुवें वारें वादळ वाळटलें सल्ल्यान बरोन जोरान वाळटा जिवीत म्हळ्यार संवसारांत भाव भयणीनो तूं आसाय आनी जियेताय जर तर तुज्या जिवितांत जेजू ना तर असलें लारां उडटलींच वादळां उडटलींच आनी तुका लुबलो जातलोच आतां मुखार ऐका फांत्याची 3 वरां उतरलेलीं सातीत जेस उदकाचे सोलोन तांचे काळोख पडटना तो गेला फांत्याची 3 वरां पर्यंत तो दोंगरार आसा मागण्यार आसा एकलोच आसा पूण भिरांत ना ताका कोण आसो तो आसा आमकां दिसाक एक एकल्याक आसूंक भिरांत आमकां एक एकल्याक दिसाक मागणी करूंक या घरा रावूंक या खंय एकडे वावर करूंक आमकां भिरांत न्ही पूण जेजू सगळी रात फांत्याची 3 वरां पर्यंत आज आमकां विचारची एक सुरपण कित्याक तुका दोसता निरासपण तुका कित्याक दोसता कित्याक वो संबंध वो सांगात ताजे हजारपण तुजे समें आसतना ना भिरांत आनी हांव संवसाराच्या आखेर पर्यंत सदां काळ तुमचे समें आसतलो म्हण ताणें सांगलां गी ना तर आमकां कित्याक पातयेनी ना ज्या घडयेंत हांव 2009 इसवेंत हांव म्हजी नदर ताचेर दवरली हांवें त्या घडयेंत म्हाका भिरांत ना पूण ताज्या पयलें म्हजी नदर ताचेर नातली म्हजी नदर ह्या संवसाराचेर संस्थाचेर वडिलांचेर म्हज्या पदवेचेर अधिकाराचेर म्हज्या कामाचेर म्हज्या वावराचेर म्हज्या देण्याचेर म्हज्या तालंतांचेर म्हज्या कितें म्हणटात वटपणाचेर सभाजांची नदर पिडेचेर आसा देखून भिरांत जेजूचेर आसल्यार भिरांत ना देखून तुमची नदर तुमची दिश्ट खंय आसा साबारपणी सांगलां येतो दृश्टी ततो हसता म्हणून संस्कृतांत